Another fish processing mill plant is knocking on Kunkalim's door, and this time the town is saying enough is enough. As public anger brews, Kunkalim's elected representatives, including MLA Yuri Alemão and Municipal Chairperson Landry Mascarenhas, have taken a firm stand against the proposed unit, citing years of pollution and foul odor from existing industries. A proposal to set up a new fish processing plant in Kunkalim has sparked strong opposition. Residents fear it will worsen the pollution already caused by existing units. Kunkalim's Municipal Council Chairperson Landry Mascarenhas has opposed the project. He declared full support for residents in their fight against industrial pollution. आमकां एक फायल येयल्ली IDC म्हणजे ते आमगे कुंकोली पडा ते फिश मिलार आनी आमगे लोकांले आखे कुंकोळी लोकांले तशें आमच्या काउन्सिलाचे ऑब्जेक्शन आसा आनी तशें आमच्या आमदाराचे ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमां कित्याक तेणें आमचेर पर दिसान एलिगेशन घायलें वोदा नेमी आमी कितें घेयलें म्हूण पयशे आनी ही फायल येवन आडान दवरलो आहली पोल्युशन पयलीं 2 आहाय आनी आतां एकू आहा फिश मिल म्हणटी आनी दुसरी आनी आमगे कुंकोळ्यांक आमचे लोक दुसरे भाशेन आमगे लोक आयकपा न्हू आनी ही फॅक्टरी ते येवपा दिवपा पसन न्हय आनी आमगे ऑब्जेक्शन आहा आनी आमी रेजोल्युशन घेवपा मिटींग घेवपा आमगेले 9 तारखेर मिटींग आहा ही फायल आमगेली पयलीं सगळ्या टावनासून पास करून धाडय मेन म्हणटी थिंगसान पास करून धाडप तेम चिंतूं जाय न्हू पयलीं थिंगा केप्यां येवपा आहलो ती जाय जाल्यार केप्यां आहलो ती आमगे कुंकोळकारांक तकलेर हाडून बसयता काय जाता ते आमकां ही फॅक्टरी आनी आमगेले जाल्यार आमगे काउन्सिलाचे आमी कुंकोळकारां पासप आनी आमी आमचो आमदार कुंकोळकारां पासत फुडें आहा आनी आमगेले सारकें ऑब्जेक्शन म्हणून ऐसा ऑब्जेक्शन न्हू आमी जे ग्रावंडाचे पसून वयतले आनी आमचे मुन्सिपालिटी दिवपाना ती आमकां खबर आहा कोणें आमचे प्रेशर पसून घायले व्हड मनशांनी आमी दिवपा न्हय आमी पब्लिकाक घेवन आमी वयतले थिंगा स्ट्रायक करून आनी बंद उडयतले सारकी लायसन्स दिवपा न्हय लोकेशन खंयच्या लोकेशनार येता IDC न्हू IDC आनी तो रोड पसून तेम रोड बांदिला तो पसून आमगे मुन्सिपालिटी प्रॉपर्टी वोद आहा ती आमकां परमिशन बी कांय गेलें ना तेमी त्या रोडाचे तेम आमगे एस रोड आहा आमगे सायडीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा ते सायडीक मागीर तेमी ते सायडीन रस्तो बांदिला तो रस्तो तेगे तूं बांदिता आमकां प्रॉब्लेम काय ना म्हळ्यार आमगे हितून एंट्री जावपा जाय न्हू तेमी ती आमी ऑब्जेक्शन घातलें आनी ते आमी आमच्या मिटींगेक उलयतले आमी जायते आहा पोल्युशनाचे स्क्रॅप हाड आहाय दुसरी फॅक्टरी आहा पोल्युशन आहलोल्यो तेजे पसून आहा नोटीस काडा आतां स्क्रॅप नाय स्क्रॅपा पसून आमगे सीओन पयर हें केलो आनी पयलीं आसतले कडले आहा ते सीओन तांकां नोटीस काडपाक लागले स्क्रॅपा हाडटा. Local MLA Yuri Alemão has also taken a firm stand against the plant. He warned that Kunkalim cannot bear the burden of another polluting industry. पयर जो म्हाका दिसता एक बोवाड जालो खास करून एक फिश मिल प्लांट येता म्हणून आनी हे फिश मिल प्लांट घालपाक डायरेक्ट आय चार्ज की पीपल इन्वॉल्वड इन दी रुलिंग डिस्पेन्सेशन आर इन्वॉल्वड टू गेट दिस फिश मिल इन द कुंकोलीम and it is shocking that despite speaking several times in the assembly पयरच्या विधानसभेन तो मुखेलमंत्रीन सांगला आणि आज म्हाका दिसता IPBन जे बारशे येताले ते डायवर्ट करपाक कुंकोळच्या गांवांत हाडा आता थिंगा सारखे पयस सुवातेर कुंकोळ जे फिश मिल आहा तेच बंद करपाक आमचो प्रयत्न आहा आणि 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 हाडपाक कितें करूं I will make sure as long as I am the MLA that this fish mill will never see the day of light in Kunkolim. आज इलिगॅलिटी इंडस्ट्रियल इस्टेटान इतले वाढलेले आसा ज्या पद्धतीन आज पोल्युशन जाता ज्या पद्धतीन थिंगा वास लोकांक येता हेजेर कांयच ETP प्लांट बी सारखे कांयच ना मुखेलमंत्री कित्याक ओगो आहा तो म्हाका खबर ना हांवें हें ताका पत्र बरयलेलें आसा आनी द कुंकोलीम म्युनिसिपल काउन्सिल विल openly reject this proposal that has been sent by the IPB. This is not in the interest of Kunkolim. जाय जाल्यार जे मनीस जे फॉर्मेलिनाक सपोर्ट करपी हे जे मनीस आहाय तेंगे घरा हें घालचें ओ इंडस्ट्रियल मध्ये घरा हाटलें घालचें जे पड आहाय रुलिंगान जे सपोर्ट करताय तेंगे घरा घालतें आमकां हिंगा कुंकोळकारां नाका. We will do a mass agitation to an extent that the state government cannot think and if the municipality on the 9th will reject this permission.
All eyes are now on September 9, when the Konkolim Municipal Council will decide whether to greenlight the controversial project. With protests looming and tempers rising, this decision could either restore public trust or ignite a fresh wave of unrest in a town already battling the stench of industrial neglect. Omkar Deshprabhu with inputs from Lindsay Menezes for Goa 365.